भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Isaiah chapter 55 verse 11 11व्या दिसाची बासवणी आज जावन आसा. दिव्यान देवाक अर्घा स्तुती वाकणी होगळा मोगाळा. बापा तुका आमी अर्घ दिता ह्या सकाळीच्या वेळार. तूं आमचो मोग करतलो देव, तूं आमकां राखून व्हरतलो देव, तूं आमकां सांबाळून व्हरतलो देव. बापा आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पीत करून तुवें केल्ले सर उपकारा खातीर काळजांत हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. मोगाचेनो अपुर्बायेची आयचे एक बासवणी जावन आसा. Isaiah chapter 55 verse 11 एकडे वाचया आमी. तशे म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. पगार म्हजी कुशी पाळता आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडले ते सगळे करता. देवाच्या उतराचेर एक बासवणी. देवाचे उतार किदीस खाली येतीन पाटी येना. सुमार 2.5-3 वर्सां जावन लागीं आतां जुलायाक ऑगस्टाक 3 वर्सां जाता युट्यूबार इतले देवाचे उतार प्रसरणी जावन आसा की डिकन्स हे आसाक हांगा कितले लोक देवाचे उतार दिवन आसात की आज जावं थंय खंय तुमी रिती वेतात खंयचे कन्वेन्शन वेतात. देवाचे उतार आयकल्ले उतार किदीस ते उतार खाली वसूंक ना. ते आमकां परिवर्तन करूनच वेता आनी आमकां नवो जीव दिवन वेता. म्हज्या मोगाचे न्हू एक अपुर्बायेची काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. एक ट्रायबलरचो एक लिडर्स म्हळ्यार हे आदिवासीचो एक लिडर म्हळ्यार ताणें ताच्या अंडर जायतो लोक दुबळो लोक आसलो आनी ताणें त्या लोकांक अपुर्बायेन सांबाळले आनी त्या लोकांची जतन घेतली. त्या लोकां खातीरच आपलें जिवीत म्हूण ताणें समर्पण दिलें. एक दीस तो पिडेन पडटा आसतना आपल्या त्या गायसणा मोगाच्या पुतां आपण म्हणटा की भुरग्यांनो पळया ह्या लोकांक कितल्या वर्सां आमी सांबाळना साव. ह्या लोकां खातीर आमी कितें म्हण तुमी करूंक जाय. हांव मरोंक आनी म्हाका एकच खंत की ह्या लोकांक ह्यो लोक कसो जियेता, ह्या लोकांक कितें करचें, ह्या लोकांची गत कितें ह्या विशयांत ह्या ट्रायबलाच्या लिडराक जायतें टेंशन उदेता आनी आपल्या भुरग्यांक आपली बोगणां सांगता तो. आनी तेगी भूत म्हणटात की जायत डाडा आमी कितें म्हणी करता आनी ते त्या कांय जाणां वेतात. मालगडो येता सुमार दिसा उपरांत आनी म्हणटा की डाडा हांव थंय एक व्हडलो दोंगर दिसता थंय गेल्लो आनी सगळें पळयलें थंय बरें लांकूड मेळ्ळां, बरें रुकाड आसा. हांवें पळयलें की हे रुकाड सगळें कातन हाडून तांकां बरी घरां बांदून दिवया.
आनी एटलिस्ट तो लोक बऱ्या घरांनी जिवंक शकतलो. बापाय बारी खुशी जालें. येस पुता रायट आमी तशेंच करया. दुसरो थोड्या दिसांनी आयलो. तो म्हणा लागलो की डाडा हांव त्या मुखार दिसता त्या दोंगराचेर गुड्याचेर गेलो. ते अपुर्बायेचे फातर आसात. आय थिंक म्हाका दिसता की ते फातर खातर आमी हांकां बरें बरें घर बांदून दिवन एटलिस्ट तांकां बरें धर्न इवन टायल्साची बरें बरें फातर आसात. ते फातराची धर्न इवन फातर तांकां फातर कातरून बरें एक घर बांदून आमी दिल्ले वय जाल्यार ती बरें करून थंडेंत त्या सुवातेर बऱ्या रितीन ओम करून म्हळ्यार उबेन ती घरां रावोंक शकतली. बापायक अपुर्बायेची खुशी दिसली की येस पुता आमी तशेंच करया. सुमार दिसान तिसरो आयलो. तिसरो म्हणा लागलो की डाडा हांव त्या दोंगरार गेलो. म्हाका ते कांयच मेळो ना. बट त्या खंयची वस्त म्हाका उपयोगाक म्हूण बगोवंक ना ह्या लोकां खातीर. त्या खातीर हांव पाटी येवंक सोदता ना म्हणटा आसतना बापायच्या मुखामोळ एकदम ल्हान जालें. हांव पाटी येवंक सोदता आसतना त्या गुड्याच्या पलतडी आनीक जागो पळयलो. तो जागो इतलो बरो आसता. त्या सुवातेर हांव गेलो. एकदम समाधान. बरें उदक आसा. मासली आसा. आनी बरें जाय जाल्लें सगळें आसा. ग्रीनरी आसा. आनी इतलें सोबीत तो जागो की हांवें चिंतलें आमच्या सगळ्या लोकांक थंय व्हरून दवरले वय जालां. आमचो लोक कोणाच्या हंगार नासतना उदकाक ताणें नासतना समाधानीन त्या सुवातेर जिवंक शकतलो. आमच्या लोकांक थंय व्हरचें म्हणून हांवें प्लॅन केला. बाप एकच पुटी उठलो आनी पुताक गोमट्याक हग्ग करूंक लागलो. गोमट्याक वेंग मारी लागलो आनी म्हणा लागलो की शाबाश म्हज्या पुता. हे तुवें चिंतलें वर्तें जावन आसा. कित्याक आमच्या लोकांक त्या सुवातेर व्हरून दवरन हमेशा तांचे प्रॉब्लम सॉल्व करचे म्हूण तुवें चिंतलें. तांकां पिवंक उदक, तांकां जेवंक थंय मेळटा, तांकां मुतीक समाधान थंय मेळटा जाल्यार खंडीत जावन येते वर्तें चिंताप देवान तुज्या तकल्यान घालें. म्हज्या मोगाच्या न्हू जेजू ह्या संवसाराक आयलो आमकां जण एकल्यांक समाधान हाडूंक सवकस हाडूंक. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 एक घडी वाचचें आमी. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 वाचचें आमी एक घडी. बरं. समाधान तुमचें तें हांव दवरून समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हर एका दिसा हांव तुमकां दिता. हर एका दिसा हांव म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. संवसार असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना. तुमी खंत करची सोडा. तुमी खंत करची सोडा. त्या खातीर जेजू म्हणटा तुमी खंत करची सोडा. कित्याक म्हळ्यार संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 म्हणटा की परबेच्या निमाण्या आनी चड दबादेच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळान म्हणलो कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येवं आनी पिवं. कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येवं. आज आमची ताण भूक जेजू मात्र थांबोवंक शकता आनी भागोवंक शकता. त्या खातीर जेजू म्हणटा कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजेशी येवं, म्हजेशी येवं. म्हज्या मोगाच्या निमाणो भुरगो म्हणा लागलो की हांव व्हरता त्या सुवातेर ते खंत बेजार येना. समाधान समाधान नितळ उदक जेवंक खावंक शांत वेदर कांयच उणें ना. ते आमचो लोक भोव आपुर्बेन समाधानान थंय येतलो. ही जेजूची मांडावळ जावन आसली. ही जेजूची एक उतार जावन आसता. म्हज्या मोगाच्या न्हू ही जेजूची वर्ती मांडावळ जावन आसता. कित्याक म्हज्या लोकांनी समाधानान जियेचें, म्हज्या लोकांनी सवकासायेन जियेचें, म्हज्या लोकांनी आशिर्वादांनी जियेचें, म्हज्या लोकांनी बेसांवांनी जियेचें. आयचे उतार म्हणटा की आमकां आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 11 म्हणटा की तशें म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडलें तें सगळें करता. पण जॉन चॅप्टर 11 वर्स 43 to 44 एक घडी वाचचें आमी. इतलें म्हणटस व्हडल्या ताळ्यान लाजर भायर ये म्हूण जे ताणें बोब मारली. पळय जेजू लाजरसच्या फोंडा लागीं रावलो आनी म्हणालो लाजरस भायर ये. जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरले उतार. लाजरस भायर येनासतना खाली पाटी येवना. लाजरसच्या कुसल्या कुडीक ते उतार प्राप्त जालें
लाजरस सडनली त्या खंय लाजरस जो त्या फोंडात हांव लाजरस उठोन भायर येयलो. म्हज्या मोगाचेनो उतार म्हणटागी देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरले उतार निर्फळ जावन पाटी येना. जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर गेल्ले उतार ते निर्फळ जावन पाटी येवना. लाजरस जीव दिवन ते उतार पाटी आयले. आज जेजूच्या तोंडांतल्यान कितें भायर सरले ते उतार आमकां जण एकल्यान जिवीत दिता. म्हज्या हेब्रावाच्या पत्रांत 22:4-12 म्हणटागी देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक ते खरे पाजल्या दोंदरीचे तलवारी प्रासट कातरूंक शकतात असले पूण आनी आत्मो आनी संद आनी हाडाचो सर सयत मेकळे करूं पर्यान विदोंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतना ते पारकिता. देवाची चित्रां तितली सकत आसा. देवाची चित्रां तितली पदवी आसा. परत म्हणटा ही पळय जेरेमिया चॅप्टर 23:29 म्हजे उतार एक उज्या सारके न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पोर. म्हज्या मोगाचेनो आज देवाचे उतार एक उज्या सारके. आज देवाच्या उतराचे नियाळट आसतना लाजरसच्या कुसल्या कुडीक जीव दिले ते उतार आज म्हज्या मोगाचेनो त्याच उतरा प्रमाणे जियेत आसतना आमचे समस्यो आमची अडकळ्यो आमचे उण्यापण आमची अस्कतकाय आमकां सोडून वता. कशें ही निमाणो पूत म्हणा लागलो की उरले आनी बरें ते चिंतलें. एकलो लाकूड हाडटा म्हणलें आनी एकल्यान फातर हाडटा म्हणलें गूड. बट निमाणो पूत म्हणा लागलो की हांव असले सुवाते व्हरता आमचो लोक केदींच निराश त्या सुवाता आनी जावचो ना. जर फातर कातरून घर बांदून दिल्ले वयस जाल्यार थोडे दीस निराश जातालो. जेवणा खाणाचो अभाव तांकां मेळटालो निराश जातालो. इवन लांकुडान घर बांदून दिल्ले वयस जाल्यार थोडे दीस तांकां आनी कितें म्हणून समस्या आसताले. बट आमी ज्या सुवातेर व्हरया त्या सुवातेर तांकां खंयचीय समस्या आसूंकूच नसो. त्या खातीर ही जेजूची मांडाव आमकां जण एकल्याक शांत उदका लागीं व्हरचें म्हणून ही जेजूची मांडाव. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो त्या सुमयाच्या मोगांत आमी एक जावन रावया. ताच्या बसवणेचेर पातयेवया. ताची कृपा अनुभव करया. सगळीं आमी दोळे धांपया. गायनान भाग घेता आसतना आमची जिवी त्या सुमयेचेर समर्पीत कर. आज तो जेजू तुका कुशालकायेची जिविताले होवन पावयतलो. समाधानाची जिविताले होवन पावयतलो. सवकासायेची जिविताले होवन पावयतलो. आनी ताची कृपा तुका अनुभव करूंक तो तुका आदार दितलो. ह्या गायनाद्वारे ताका अर्घ येता आसतना हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी अपुर्ब्यान आयकुया. मुगादर्या सर्वेस्परा मोगाळ मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसूंक तुका इरसनरा दी कृपा काकुळदरा मुगादर्या सर्वेस्परा मुजा मुगाळ जीवदातरा हरसूंक तुका इरसनरा दी कृपा काकुळदरा संत्रळी गडपाताळी पातळी वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी पेटय मोगावुजो संत्रळी पातळी वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी म्हजें नांव सलीम. हांव मदरंगडेतावन उलयतां. म्हजें पयलीं सक्सेस जावन आसा. म्हज्या भुरग्याक एक परिक्षेंत पास जावच्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. तशेंच म्हजो चलको भुरगो पास जाला. बरे मार्क काडून पास जाला. हांव जेजूक अर्गान दितां. दुसरी सक्सेस जावन आसा. हांवें पिटिशन घाल्लें ब्रदर प्रकाशाक पयशांच्या खातीर
पैसे कंपनीचे पैसे म्हजे येवनासले ताका पेटिशन घाल्लें हांवें ते म्हाका फावो जाले ते देखून हांव देवाचो आर्गां दितां. तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या पांयाची गांठी दोनी दुखतले जोर हांव देवा कडेन रात दीस मागतली तरी म्हजे पांयाचे गंठे दूख सुमार जाल्यात हांव जेजूक सदांच आर्गां दितां. तशेंच तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भुरग्याक एक बरें काम मेळ्ळ्याच्या खातीर हांव देवा कडेन मागून आसलें ते म्हाका देवान फावो केला. इतले सगळे अजाप केल्ल्या जेजूक धन्य देवाक हांव आर्गां दितां. आनी प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव शार्लेट उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवपाक अपेक्षित हांव. नवीन ताका शिकोवंक कश्ट जाताले आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेसेज घाली. तांणी दिल्या वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासले हांव आनी ताका बरे मार्क येवन तो पास जालो. दुसरी साक्ष जावन आसा स्टाफ. हांवें स्टाफा खातीर जेजू लागीं मागलें आनी जेजून म्हाका बरी स्टाफ म्हाका फावो केली. धन्य देवा अर्गां दितां. ताणें म्हाका दिल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव ताका अर्गां भेटयतां आनी हांवें साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर धन्य लागीं भोगसाणे मागतां. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. 5 बासोण्यो आमी जाणेकले सांगता उच्चारया आनी 2 टेस्टिमोनियो आमी आयकुया वेळार. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आदार दिता. पवित्र आत्मो आमकां जाणेकल्यांक आदार दिता. सांगाता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना ते आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 आतां पळय पवित्र आत्मो आमकां चलयता. पवित्र आत्मो आमकां चलयता. ह्या वेळार सांगाता म्हणया साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण साताक व्हरून पाठयतलो. तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना. आपणें आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. आतां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 तो तुमकां शिकयता. पवित्र आत्मो तुमकां शिकयता कितें करचें, त्या दाळाक खंय उबें रावचें, कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मो तुमकां शिकयता. आतां म्हणया पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासां हाडटलो. रिव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 7 तो तुमचे कडेन उलयता. पवित्र आत्मो तुमचे कडेन उलयता. सांगाता म्हणया पवित्र आत्मो पवित्र सभेक सांगता. ते आयकोंक मौन आसा तो आयकोंक. जैते वोन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स 10 पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्यात. कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गूण संगतेची लेगून सोदना करता. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर एंड सिस्टर. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या घोवा पासत जुनाच्या 8 तारखेर तो भायर वचपाक गेलेलो विजीट विजाचेर आनी थिंगा 3 म्हयने जाले तरी ताका विजा मारूंक नासली थिंगा कामाची. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घालून मातशें तेच्या पासत मागोंक लायलें आनी हांवूय तेच्या पासत मागीर प्रेयर कोत्ताली. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी रिपीट कोत्ताली आनीक डेली प्रेयरान हांव ताका दवरताली. आफ्टर 3 मंथ म्हाका मेसेज मेळ्ळो की ताका विजा मारली म्हूण. सो देवाक काळजांतल्यान आर्गां दिता आनी जेजून जायते म्हज्या फॅमिलीन म्हज्या जिवितान जायते उपकार ल्हान व्हड केल्यात. जायते जिवितान म्हज्या अजापां केल्यान. ह्या वोत्या देण्या पासत हांव जेजूक काळजांतल्यान आर्गां दिता, वाकाणटा, दिन वाचता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी आमच्या पासत मागतल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें जा म्हूण मागता आनी देवाची विस्नार आशिर्वादा ताचेर पडो म्हूण मागता. Hello, Brother Prakash. This is Nikita here. Few months back, I had asked for a word of God for my mother because she had fallen down from the stool.
And it's been 2 months back that I had given a testimony. My mother was partially healed, brother. But now my mother has been completely healed. After that fall, my mother was not able to stand even for half an hour. 2 weeks back, we had a food order for a rose ceremony. That day, my mother stood right from 5 o'clock in the morning till evening 8:30 in the night to make the food for almost around 60 to 70 people. We only prayed to the Lord, Lord, give us your strength. We cannot do this on our own. And there was no single pain in her leg. All glory goes to the Lord because He has healed my mother completely. And after we had declared this blessing, this healing 2 months back, she has been completely healed now. Thank you, Brother Prakash and his team, for always praying for us. And all praise, glory, and honor belongs to our Lord Jesus. एक घडीभर आमच्या दोळ्यांनी दांब्या माग्या आयच्या दिसा मोगा हालिश्ता जेजू आज तुका आमी अर्गायता आसतना तुझ्या तोंडांतल्यान भायर सरले उतार लाजराचे जीव दिवन लाजराचे उबे करून ते उतार फाटी आयले. जेजू आज तुका आमी अर्घ्य दिता आसतना आज आमी असगत जाल्या कश्टान आसाव, दुकान आसाव, रिणाक सांपडलां, विंगड विंगड समस्येक वळाक जाल्या. जेजू तुझ्या दैवीक सत्यान आमकां बोर, तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसव आनी बोर. आज हाता गेले काम ते पोंता पावय. जांफ्रो खंयचे आज आमकां कार्य आसा, जांफ्रो खंयची फंक्शन आमी तयार केल्या, जांफ्रो आमच्या भुरग्यांची इंटरव्यू आसा, कोणाचे ब्लड रिपोर्ट आसा, कोणें टेस्टाक वेतम चिंतला, सगळ्यांचे सोमेचो आशिर्वाद दिवन येवं दी. वर्ती सकत आमी जणकले अनुभव करचे खातीर मोगाळा बापा जेजू क्रिस्तच्या नांवान हे सगळी मागणी आमी तुज्या मुखार परतून मागता. आयक आमचे मागणे, दयाळ दिश्ट आमचे लाय म्हणून तुझ्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरा विशेष मांडवळ जावन आसा. आज ब्रेस्तार सांजे 6:30 9 पर्यंत विशेष आराधन मिसाचें बलिदान त्या सुवातेर आसतलें. कोणाकी मन आसा, वेळ आसा, येया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्याच शुक्रारा म्हणल्यार फाल्यां सांजेर दनपारा 3 ते 7:30 पर्यंत डिवायन फ्रिंग्स कार्मलाइट फादर रिट्रीट सेंटर कारवार कुमटा गोवा तुमकां पुरा लागीं मदत आसा. शेलीम लोलियाम गोवा, शेलीम लोलियाम गोवा त्या सुवातेर 3 ते 7:30 ओपन आउटरीच. सुखान आसतना, पिडे आसतना, कश्टांतल्यान, दुकान आसतना, जणेकलां वत्तायचे विशेष आपण जावन आसा. येया आनी सांगा एकामेकांक. तशेंच म्हज्या मोगा एप्रिलाचे 28, 29, 30 इन हिलींग आमच्या काळजाचे गायपेकोणीचे विशेष आराधनांनी रितीर आसा. त्या खातीर हे 3 दीस सुखान आसतना एक रेसिडेन्स रिट्रीट आतांच तुमचें नांवां दिया. मे 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट, जून 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष रितीर. होली तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू एप्रील 23 जावन 28 पर्यंत कोंकणी महासभा रेसिडेन्स रिट्रीट, कोंकणी महासभा पडटा डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिंगूर केरळा. त्या सुवातेर कोंकणी महासव म्हणल्यार विशेष आउटरीच जायते ह्याच कोंकणींत आनी बेस पानीपर आसतले आनी हांवूय त्या सुवातेर आसतलो. सगळो टायम ना जाल्यार थोड्या दिसाक त्या सुवातेर आसतलो. आनी त्या खातीर कोणाक येवंक मन आसा तुमचें नांवां वेगळी दाखल करून येया आनी वर्ते सकत आमी अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. सुमयेची दैवी कृपा आमी जाणेकले मागून घेवया. आमेन. चलो हांव मांगुरतां उलोवचें. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत युकेंत रावता. ताका तें घर मेळचे खातीर मस्त ट्राय करनासलो, पूण ताका एक सामाकडटा खंयचेंय घर मेळनासलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हजो पूत रिपीट करत आसलें. 2 दिसांनी ताका एक बरें घर मेळ्ळें. देखून म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या पुताक बऱ्या बँकांत मॅनेजर जावन मस्त वर्सां तावन काम आशिल्लें. थंय ताका रात दीस म्हणलें बरी काम आशिल्लें. सुटका नाशिल्ली जाल्यार ताणें मस्त बोंग हाडयलें. तांणी आयतारा दीस मिसी ताका नाशिल्लें. तशें ब्रदर प्रकाश वर्ड ऑफ गॉड विचारलें.
हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान आनी तांणी सकाळीं दनपारां मागोवन आशिल्लें ताकाय हांवें मागोवंक दिल्लें. आतां बऱ्यांतल्या बऱ्या बँकांत मॅनेजर जावन परत्यान ताका काम मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां आनी वगळाप. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी ताच्या कुटुंबाक देव तांचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपितावन उलयतां. हांव म्हज्या मामाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या मामाक हार्ट पेन स्टार्ट जाल्लें आनी डॉक्टरान ताका एंजियोग्राफी करूंक सांगलें. ब्लॉक आसा म्हणून कळीत जाल्या मागीर मामाक मस्त टेन्शन जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें मामाक रिपीट करूंक सांगता. आमी रिपीट करनासल्यो. आतां मामाची एंजियोप्लास्टी बऱ्यान जावन आतां हुशार आसा. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घा दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हज्या नवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो नवरो गल्फांत वावकर नाशिल्लो पूण सांबाळ विशेश नातुरलो आनी फिनान्शियली आमकां मस्त अडचण जाताली. म्हज्या नवऱ्याचे थोडे सांगाते युरोप कॅनडा गांवाक पावुरले. कवळ म्हज्या नवऱ्याक आसक्त आयली. ताणें जायते जॉब सायटा मारिफात काम सोदूंक ट्राय केलें. एक दीस अचानक म्हणल्या बरी ताच्या इश्टा मारिफात नॉर्वे गांवाक ऑटोमोबायल फिल्डाक बरे वेकेन्सी आसा म्हणून न्यूज आयलो. ताणें तक्षण तांकां कॉन्टॅक्ट करून हाचे चड डिटेल्स धाडले पूण फर्स्ट ताका रिजेक्ट तो जालो. जाल्यार आमी देर सांगू ना. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या मागण्या निरंतर आयकतां आनी आमी ब्रदरा पिटिशनींग घाले आमचे बसत मागूंक विनंती केली. तांणी आमकां देवाचे उतार धाडले. ते हांव आनी म्हजो नवरो आनी म्हजी घरची सगळ्यां रिपीट करनाशिल्ल्या. आनी विदीन 3 months उपरांत परत तांचे कॉल आयले. तुका एका कंपनीन सिलेक्ट केलो आनी सर ताची इंटरव्यू आनी बऱ्या भशेन जावन बऱ्या कंपनींत ताका काम फावू जालें आनी सर ताचे प्रोसेस विजाचें बऱ्या भशेन जावन तो आतां नॉर्वे गांवाच्या पित्यान पावला. देवाक जावं सर अर्गां मान होगळाप सदां काल. देवाक साद म्हळ्यार कितेंच ना म्हणून हांव जाणा जाली. आनी आमचे बसत मागणे केल्ल्या ब्रदरांक आनी तशेंच डिवायन ग्रुपाच्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची मिसनार आशिर्वादां हांव तांचेर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता.